Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Matthew chapter 6 verse 19 to 21. संवसारात तुमकां दिरवी पुजाय नाकात. हांगा काल्ला म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कान्ना घालना गयतात. पूण दिरवी पुजाया सर्गात. थंय कलम म्हणना, कीड खायना आनी सोर कान्ना घालूं नागयना. कित्याक जंय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीजी आसतले. लूक चॅप्टर 12 वर्स 15. उपरांत ताणें तांकां सांगलें, पळया 6 तरांच्या आपस्वरतांत आलाग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावेत, पूण तांचे अस्तबदीक ताचे जीवन जायना. हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 5. दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. Psalm chapter 16 verse 1 and 2. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. सरेस्पराक हांव सांगता, तुंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच चुकना. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा तुंच म्हजे दायज, तुंच म्हजे पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजे अद्रस्ट.